आम्ही आयज रिझल्ट जे पळयता वेस्ट बेंगालाचो केरळचो पुराय जे 5 राज्याचे रिझल्ट येतकीत आयज आमच्या वांगडा दोतोर प्रमोद सावंत दोतोर कशें कितें दिसता आनी मेन वेस्ट बेंगालाचेर तुमचे लक्ष आशिल्ले सो कशे तरेन खूप उत्साह असा आनंद असा पुराय देशभर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सगळीकडे मोठ्या प्रमाणात रॅली करता पहिले फावटी आमकां येद्या मोठ्या प्रमाणात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल आमकां विजय मेळयलो असा नक्कीच या विजयाचे सेलिब्रेशन पुराय देशभर असा आसामात आमकां आमचो विजय जाल्लो असा हाजे पूर्ण श्रेय हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीक वता दोतोर आमी पळयता गोंयान ज्यो चोऱ्यो जाताल्यो बेंगालच्या चोर धरल्या आता अशा तरेन थंय बदल जाला बीजेपीचे सरकार आयला सो तितूनय कितें बदल जातलो काय म्हणून जे आमी देशभर पळयता जे बांगलादेशचे जे लोक येताले चोऱ्यो जाताले जो क्रायम जाताले सो तितूनय कितें बदल जातलो आम्ही पहिली पासून सांगताले की घुसखोरांक या इलेक्शना पासून सायडीक दवरात आणि आम्ही सातत्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन म्हटलेले की या देशाच्या धर्तीचेर या देशाच्या मतदानाचेर हक्क जर कोणाचो असा जाल्यार तो भारतीयांचो असा घुसखोरांचो ना पण घुसखोरांक या देशाच्या भायर काडपाकूच जाय म्हाका खात्री असा हाज्या फुडें घुसखोर हे एंट्री करचे ना या देशात तांकां प्रवेश मेळचो ना देव बरें करूं